मान सन्माना खातीर किंवा गोयच्या जनतेच्या हाचे खातीर आसा न्ही ह्या सभापतीच्या पुस्तकाचें रेजिस्ट्रेशन दिवंक अशा वृत्तीक जर सरकार किंवा पक्ष पाठिंबो दिवपाची जर मानसिकता आसा जर जायत न्ही आनी त्या पदाक जर शान दिवपाची मान सन्मान दिवपाचो आसा तर जायत न्ही उटा संस्थेन आपली 20 वर्सां सेलिब्रेट केली म्हाका इन्विटेशन दिवंक ना मागीर ताजेर स्टेटमेंट प्रकाश रुपान स्टेटमेंट काडलो त्यामुळे ताजेर हांव क्लॅरिफिकेशन दिता आसतना इतलेंच म्हणन की उटा संस्थेन म्हाका इन्विटेशन दिवपाचो विशय येना आनी हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशय येना कित्याक ह्या संस्थेक हांवें 2012 पासून जे आसा न्ही पूर्णपणे संबंध जोडलो आनी हांवें वर्तमानपत्रां एका वर्तमानपत्रांत सांगलें तांचे जे कांय नीती आसा पळय तात्वीक जे काय विशय पटना बसने म्हणजे अशा लोकांच्या सावलीक सुद्दां रावपाचें ना अशा प्रकारचें विधान हांवें केलें त्यामुळे हांगा ताणें म्हाका इन्विटेशन दिवपाचें हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशयच ना आनी स्वता प्रकाश रुपान ताजें स्टेटमेंट करपाचो विशय येना त्याच बरोबर जे आसा न्ही आतां केन्ना केन्ना अनेक गजाली ज्यो आसक्ती पसरल्यो वता आनी तातूंत एक विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा तो म्हणजे कितें उटाचो संघर्श हें पुस्तक बरयलें ह्या पुस्तकांतलो म्हणजे हांव विलन आनी बाकीचे 2 नेते आसा ते हिरो अशा प्रकारचें मार्केटांत त्या पुस्तकाचें लिखाणाच्या स्वरुपांत प्रकाशीत करपाचें म्हणटात आनी त्यावेळी म्हणजे हांवें आक्षेप बाकी सगळ्यो गजाली हांवें मांडल्यो आनी हांव न्ही बऱ्याच जाणांनी आमी ताजे आक्षेप घेतलो त्यामुळे हांव एक एकटोच न्ही आज पयलीं जर जायत न्ही म्हणजे काल अनेक जाणांचे विशय कालच्या मेळाव्याक रमेश तवडकर येवंक ना ताका इन्विटेशन दिवंक ना आनी कितें करूंक ना अशा प्रकारचें विधान करता आसतना म्हणजे हांवें म्हजो संबंद आतां सांगलो तशें 2012तल्यानच कांय लोकां कडेन संबंद तोडलो आनी म्हजें काम म्हजे गतीन जें काम करपाक जाय तें हांव करत आसा ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याची जबाबदारी आनी एक मंत्री म्हणून दिसांनी म्हत्वाची जबाबदारी दिली आनी ती पार पडटा आसतना फाटल्या 5 वर्सांक त्या वेळाचेर 2012 ते 17 वर्सांनी ज्यो 725 योजना आसा न्ही त्यो लोकां समोर आमी प्रत्यक्ष दवरल्यो आनी त्यो इम्प्लिमेंट करपाचो गजाली त्यो आसात आतां ह्यो सगळ्यो गजाली एक हांव एक स्वता ट्रायबल समाजांतल्यान घरांतल्यान जल्माक आयलो कांय जे आमचे नेते आशिल्ले बरोबरचे त्या वेळाचेर प्रकाश आसतालो बाकी सगळे आसताले की तांचे म्हणणें आशिल्लें कांय जावचें ना म्हणजे अर्थात ते सत्तेंतल्यान भायर उरले आनी हांव सत्तेक उरलो म्हणजे विशय आनी तातूंतल्यान जें आसा की आमकां आंदोलनूच करपाचें आसा ही भुमिका ताणें घेतल्या मुळेच हांवें त्याच वेळाचेर म्हणजे हांव तसो म्हणजे उटा ह्या संघटनेचो एक खंयचोय भाग अशें मेंबर सभासद हांव अशांतलो भाग ना पण आमी इतलेच निखळपणे प्रयत्न करताले की समाजाच्या जे समस्या प्रश्न ते दिसतात त्या वाचा फोडपा खातीर खंयची तरी संस्था जाय आनी त्या संस्थेच्या आमी काम करपाक इतलें धरून आनी त्या नंतर हांवें 2012 जेन्ना तात्वीक दृश्टिकोनांतल्यान तांचे विचार आनी म्हजे विचार फटूंक ना त्या वेळाचेर सरळ हांवें तांकां सांगलें बाबरे आमी जे तात्वीक विशयांतल्यान जर आमचे जर दोनूय जर बाजूचे म्हणजे एज ए सरकारांतल्यान हांव मंत्री आमदार म्हणून जो आसा न्ही आनी तुमी जे सत्तेक नाशिल्ले लोक आसा तांची भुमिका जर वेगळी आसा तर जायत न्ही जाल्यार म्हणजे समाजाच्या विकासा खातीर तुमी तुमच्या भाशेन काम करात आनी सरकाराचो मंत्री म्हणून जो आसा न्ही ट्रायबल खात्याचो मंत्री म्हणून आसा न्ही हांव म्हजे भाशेन काम करता की हांगा एकामेकाचेर हांगा खंयच्याच प्रकारची चिकलफेक करपाची हें करपाची गरज ना आनी त्याच वेळाचेर तांकां सांगलें की हांव आज पासून जे आसा ह्या संघटनेचो जे तुमी मान सन्मान दिवन बाकी ह्या सगळ्या म्हणजे आमी फुडें गेली जाल्यार आज साकून की ज्या तरेचे आरोप प्रत्यारोप ते करताले त्या म्हणजे आमी ती हांवें सांगलें की आरोप प्रत्यारोप करपाची आवश्यकता ना तुमची भुमिका तुमी घेत म्हजी भुमिका हांव घेत हे करून त्या वेळाचेर हांवें ताजे संबंध तोडलो त्यामुळे आज पर्यंत म्हणजे आत्तां म्हजेर भाशण करपाचें आनी म्हजेर टिका करपाची हें करपाचो विशयच ना न्ही कितें विशय आसा म्हणजे फाटलीं 5 वर्सां म्हणजे 2017 ते 22 पर्यंत जे आसा न्ही ह्या संबंधाचे प्रोसेसांतले म्हणजे जर गोविंद गावडे हे ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्ले प्रकाश वळीत हे कमिशनाचो चेअरपर्सन आशिल्लो
दुर्गादास गावडे गोविंदाचो मावसो भाव जो आसा तो कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो. म्हणजे पूर्णपणे 100% जो आसा न्ही ट्रायबलाचो पावर जो कोणाकडे आशिल्लो जाल्यार तुमचे कडेन पावर आशिल्लो. म्हणजे त्या वेळाचेर तुम्ही जश्यो ज्यो गजाली करपाक जाय तुमी केली न्ही. आमी कोणी आक्षेप हाडूंक ना. म्हणजे आज खंय येता म्हणजे आरोप म्हणजे हे करपाचो विशय खंय येता की त्यामुळे म्हाका दिसता ही सत्य घटना आसा न्ही ह्यो सगळ्या लोकां समोर येवच्यो. आनी जेणे करून हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आज म्हाका म्हजे कडेन जे आसा न्ही जो वेळ जो आसा हांव म्हजें श्रमदान आसतलें, म्हजे आदर्श संघाचो लोकोत्सव आसतलो, आज बिरसा मुंडाच्या जयंती निमित्तान जे रथयात्रा आसतल्यो, की अनेक विशय आज म्हाजे कडेन आसा. आणि ज्या विशयांतल्यान आज हांवें सुरू केलें आसा म्हणजे आज ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाची बलराम शिक्षण संस्था आसा न्ही आज एक भूषणावास अशा संस्था आसा न्ही आज सबंद गोंयांत ग्रामीण भागांक केली आसा. आतां ही ह्यो गजाली करता आसतना आज श्रमदानाचो विशय आसा न्ही म्हणजे काणकोण तालुक्या भितर सबंद गोवा भरांक फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला आसा. म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की पेडणे पासून काणकोण पर्यंतचे जे लोक आसा रमेश तवडकर कोण आसा हांवें केन्नाच म्हजी मगरुरी की हांव मस्ती हांवें केन्ना करूं ना. हांव जनतेचो सेवक म्हणून जे आसा न्ही हांव आज काम करता आसा. आजूय जे आसा न्ही एखाद्या बारीक मनशाची घरबांदां आसा ती हांव फिजिकली काम करता. म्हणजे म्हजे सभापती पुस्तकाची सगळ्या प्रकारची भूषणांत साडी दिवन हांव काम करता. म्हाका एक काम करता आसतना हांव तुमचे कोणाचेच आरोप करना. तुमी तुमची उठा संस्था तुमी फुडें व्हरात. तुमचे जर अधिवेशन जर सक्सेसफूल जालें जाल्यार ताजें क्रेडीट तुमी घेयात. तुमकां घेवपाक कोण ना. पण हाज्या फुडें तरी आसा की आमी ह्या जनतेची सेवा करता आसतना की आमकां तुमी विनाकारण जे आसा न्ही डिस्टर्ब करपाची गरज ना. आनी हो एक सबुरीचो सल्लो. आनी जर अशाच प्रकारचे जर वागपाची जर पद्दत आसा जर जायत जाल्यार म्हाकाय म्हज्या कार्यकर्त्यांच्या म्हणजे भावना जेन्ना दुखता आसा न्ही संवेदना म्हणजे एखाद्याचे एक लिमीट आसता त्या लिमिटाच्या पलीकडे वच्ची न्ही. आनी त्या मर्यादेन तुमी रावचे. तुमी पुस्तकां ज्या तरेन म्हाका की विलन तयार केलो आज ज्या तरेन तुमी सोशल मिडियाचेर आनी बाकीच्या सगळ्या मिडियाचेर ज्या तरेन ते हांगा प्रयत्न करता ते थांबोवचे. आज म्हाका देवाच्या कृपेन गोंयच्या लोकांच्या कृपेन आसा न्ही सभापती पोस्टाची मान सन्मान दिवन आसा न्ही म्हाका सबंद ज्या तरेनचे लोकांचो एक मान मेळटा सन्मान मेळटा आसा न्ही तो आमकां उशोवपाक दियात आनी जनतेची कामां करपाक दियात. आनी त्यामुळे तुमी तुमच्या संस्था घेवन तुमी फुडें वचत रावात. तुमकां कोण आरोप करिना की आमी आरोप हांव तुमच्या खंयच्याच हातूंत आसा न्ही ना. म्हाका कोणाक आज हांवें ज्यो संस्था ज्यो सुरू केल्यो आसा त्यो अश्यो हजार लोकांक घेवन करूंक ना. म्हाका दिसलें हांवें संस्था केली म्हणून आज श्रमदान साठी आसा न्ही आज हजारो शेकडो लोक आसा ताका विरोध केल्लो आसा. आज लोकोत्सवा सारखे कन्सेप्ट आसा न्ही आज तर ह्या वर्साक तर म्हणटा आमी 3 लाख लोक येतले आसा की हे कन्सेप्ट आसा न्ही करता आसतना की आज सबंद गोंयच्या जनतेन जे आसा न्ही हे सगळे विशय केल्ले आसा. त्यामुळे तातूंतूच हांव नेता म्हणटा बाबांनो ह्याच समाजाचे तुमी घटक आसा. तुम्ही बरें काम करात. तुमची संस्था फुडें व्हरात आसा न्ही आनी जेणे करून ह्या तुमच्या कामांतल्यान आसा न्ही समाजाच्या खंयच्या ना खंयच्या तरी शेवटच्या घटकाचे आसा बरें जावं दी आनी तें तुमी पुण्य घेवचें अशी अपेक्षा करता. एक सांगता आसतना हांव वेगळ्या विशयाचें हांव सांगता. हें सगळें करता आसतना म्हाका खेद दिसता जे तरेन आज गोंयचें राजकारण जें आसा ज्या तरेन बदलत चल्लें आसा आनी ताचोच तो भाग आसा अशें म्हाका दिसता. हाजें आत्तां हाजें क्लॅरिफाय करिना. फुडें वचून जे आसा त्या संदर्भांतल्यो क्लियरिटी तुमकां सबंद गोंयच्या जनतेक मेळटली. आज पर्यंत आमी आमचो जो इतिहास पळयत जायत तोडा फोडा नीती करून जे आसा न्ही म्हणजे कोणाक भायर उडयात कोणाक भितर घेयात अशा प्रकारचे हे सगळे अनेक घटना हांवें पळयल्यो. ह्या हातूंत काम करणारे जे आसा न्ही आमी आज सबंद जिल्हा पंचायत सदस्य जर विचार केलो जायत न्ही जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या कमिटीचे कितलेशेच जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणजे कालच्या त्या बैठकीक ते कितलेक जिल्हा पंचायत सदस्य तांचे वैयक्तीक विरोध तुमकां कित्याक असो विचार करपाक जाय. म्हणजे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीशी संलग्न आशिल्ले समजा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष मोर्चा अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आसा तो पर्सन आशिल्लो ताजे कडेन तुमी आज जर आमी काणकोण मागात ते 2 जिल्हा पंचायत सदस्य आसा शाणू वेळीप आसतलो
कुशाले आसतलो. बाळ्ळीचे आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष जे आसा संजना वेळीप आसतले, धाकू मडकेकर आसतलो, गोपाळ सोलकर आसतलो, आमचो फोंडेंचो आमचो उसगांवचो जिल्हा पंचायत सदस्य आसतलो. हे कोण थंय उपस्थित नाशिल्ले. खुद्द सावड्डेचो आमदार जो आसा तोय नाशिल्लो. आणि त्यामुळे म्हाका दिसता पत्रकारांनी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भातले म्हणजे म्हाजेर आरोप करता आसतना प्रचार करता आसतना म्हणजे हांवें तांकां वचना म्हणून सांगूना. हे लोक कित्याक वचूना. त्या बरोबर हांगा कितलेशेच असंख्य कार्यकर्ते उठाच्या आंदोलनाक काम करताले. हांगा ज्युनियर प्रकाश आसतलो, प्रकाश आसतलो तो नाशिल्लो. हांगा आमचो काणकोणचो विशांत गांवकर आसतलो, विशांत गांवकर नाशिल्लो. हांगा म्हाका आतांच हांगा आसा मडगांवचो आमचो लिडर आसा न्ही एंथनी बार्बोस आसा तोय ती नाशिल्लो. त्याच बरोबर आमचे कृष्णा वेळीप आसले ते नासले. अशे कितलेशेच कार्यकर्ते आसा न्ही. आमचो सांगे मतदारसंघाचो आमचो जिल्हा पंचायत सदस्य आसा न्ही आमचो सुरेश केळकर नाशिल्लो. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे आज पक्षान सुद्दां तांणी विचार करपाची गरज आसा की भारतीय जनता पार्टीशी निगडीत आशिल्ले अशे जे असंख्य कार्यकर्ते आसा ते त्या मेळाव्यात कित्याक वचूंक ना. म्हणजे हांवें वचनाका म्हण सांगलें काय न्ही. म्हणजे अशें प्रकारचें करपाची गरज आसा. आनी जर तें पळयलें जर जायत न्ही, चित्रण पळयलें जर जायत न्ही, खरें कोण गेले आसत आज म्हजे काणकोण मतदारसंघात गेले आसत जायत न्ही की जे काँग्रेसी कडेन आशिल्ले जे रमेश तवडकराचो आकाश दवरून फाटल्या इलेक्शनात किंवा गेली कितलीशींच वर्सां हांव 4 फावटी आमदार म्हणजे 4 फावटी विरोध करणारे जे लोक ते आसतलेच ते ह्या लोकशाये कडेन आसतलेच ते. आनी तातलो एक म्हज्या बरोबर भारतीय जनता पार्टी बरोबर सरकारा आशिल्लो एक मनीस काणकोणांतल्यान गेला आसत जर जायत न्ही जाल्यार तुमी हांव सांगता तें केला. म्हणजे कित्याक म्हणजे सरकाराशी विरोध पार्टीशी विरोध आशिल्ले लोक गेले आणि सरकाराचे आनी पार्टीशी संबंदीत आशिल्ले लोक कित्याक गेले ना ताका रमेश लोकांक वचनाका म्हणटा. केप्याच्या बाबतींत जे आसा पळयात केप्याच्या बाबतींत जे आसा न्ही बाबू गोंयकार लोक आशिल्ले, बाकीचे आमचे मंडळ म्हणून जे आसा जे आमचे लोक आशिल्ले आज आमच्या संजनाचो घोव आसा न्ही संजय वेळीप आसा न्ही तो स्वताक जे आसा न्ही तो मंडळाचो अध्यक्ष आसा ताका विचारत न्ही केपेचे भारतीय जनता पार्टीच्या निगडीत आसलेले लोक कितले गेले. सावड्डे गेले आसत तर जायत न्ही की हांगा गणेश गांवकर जो आमदार आसा ताच्या बरोबर लोक आशिल्ले कितले गेले ताचो हिशोब तो मांडपाचो गरज आसा. आनी लोक गेले कोण आसत तर जायत न्ही ताची चवकशी जावपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे हे सगळें सत्य म्हणजे आमचेर आरोप करता आसतना आज आमी सरकार बरोबर आसा. आज आमी पार्टीचे कार्यकर्ते आसा आणि या सरकारच्या माध्यमातून अनेक प्रश्न समस्या आम्ही लोकांसमोर घेऊन वचत आसा. आणि त्यामुळे तुम्ही या सगळ्या गजालींचे पत्रकारांचे पत्रकारांनी वेगळ्या पद्धतीने सोशल मीडिया किंवा बाकीच्या प्रिंट मीडियाच्या माध्यमातून तुम्ही जे विषय उघडले जाता ते ओपन करपाच्या दृष्टिकोनाचा न्ही तुम्ही ह्या सगळ्या लोकांकडे वचून तुम्ही ताचे संवाद करचो म्हणजे आणि नसते आरोप म्हजे की म्हजे बरोबर आशिल्ले लोक करचे न्ही ते बंद करचे आणि ते बंद जाले नासत तर जायत न्ही. त्या संदर्भात ती फुडली जी कारवाई जी कितें करपाक जाय ती योग्य वेळाचेर हांव 100% करता. तुम्ही त्या पुस्तकाचा उल्लेख केला तातूंत दोग जाणांक हिरो केला ते दोग जाण कोण तुझ्या त्या पुस्तकाचे पुस्तक तुम्ही नाव घेवपाक हांव ना पळय कशाक कोण पुस्तक बरयलें तें आज पळय म्हाका कोणें म्हाजे कितलोच चिकल मारपाचो प्रयत्न केलो आसा तर जायत न्ही जाल्यार सुद्दां आसा न्ही म्हणजे आज 2022 सालांत आसा हांवें परत एकदां आमदार जालो आणि परत एकदा आमदार जावन फाटल्या 2017 ते 22 पर्यंत जावन जे कांय शिकलो पळय आसा न्ही तातूंत पूर्णपणे पळून उदक पिवप हातूंत आसा न्ही तें सगळें म्हाका कळिल्लें आसा. त्यामुळे आज ज्या तरेन लोकांनी ह्या पदाचेर आसतना त्या तरेन हांवें 365 दीस काम करचो प्रयत्न करतालो आसा न्ही की तो 365 दीस काम करपाचो संकल्प हांव घेवन भायर सरलो आणि 2 वर्सांनंतर किंवा 2.5 वर्सांनंतर आसा न्ही सभापती पोस्टाक न्याय दिल्याची हें आसा सबब जे आसा न्ही ते सबंद गोंयच्या जनतेक मेळटा म्हणजे जनतेक प्रतिसाद मेळटा हेंच म्हाजें स्वताचें म्हणजे वॉन्ट आनी अभिमान पण भंय बी दिसता मिनिस्ट्री वचपाची म्हणून पयरचें शक्ती प्रदर्शन अशें म्हाका खबर ना कोणाचें वचपाचें हांव ताचेर विचार करिना. पण एक गजाल हांव तुमकां सांगता की जर अशा म्हणजे
जर अशा वृत्तीक जर सरकार किंवा पक्ष पाठिंबा दिवपाची जर मानसिकता आसत जर जायत न्ही जाल्यार ह्या सगळ्या म्हणजे जर ह्या पदाचेर रावन सुद्दां जो आसा त्या पोस्टाची शान एखाद्या सरकारांतल्या मंत्र्याक किंवा मुख्यमंत्र्याक जर हांव खंयच्याच कोणाचें हें करिनासतना जर शान सांबाळून दवरता आनी त्या पदाक जर शान दिवपाची मान सन्मान दिवपाचो आसत जर जायत न्ही जाल्यार गरज पडली आसत जर जायत न्ही मान सन्माना खातीर किंवा गोंयच्या जनतेच्या हाचे खातीर आसा न्ही ह्या सभापतीच्या पोस्टाचेर सुद्दां हांव रेजिग्नेशन दिवंक Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.